मिसाचे बेटेक सुरवादिता ना गायन करूया देवाच्या डोंगरार चोडूया A7 सर्वेस पराचो पर्वन सर्व डोंगरा परोस वर्तन सर्वेस पराचे मंदिर सगळ्या परस उचवर्ते देवाच्या डोंगरार चोडूया ताच्या मंदिरान जमूया देवाच्या डोंगरार चोडूया ताच्या मंदिरान जमूया बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसू तुमचे सवे आसू आयज आम्ही आमच्या गोंयात लोकसंपोद साधनाचो दीस पाळटांव आजच्या सेवक धर्माचो विशय आपयलोली जायती पूण विचून काडलोली थोडी सगळ्यांक आमकां देवान आपल्या जेवणा मेजार बसूंक एक फामील कशी जेवूंक आपयल्यात एका दिसा हे सासनीक परिवारांत आमी एकवटूंक हो सेवाचो आवडो आनी होच जावंक जाय आमचो हेतू हो हेतू साकार करूंक देवान आमकां तरेकवार आपोवणी दिल्यात ही आपोवणी विश्वासीपणान शार्ती पावूंक लोकसंपोद साधना आमकां आदार दिता आयज जेन्ना आमी लोकसंपोद साधनाचो दीस पाळटांव तेन्ना आमी ही साधना बरे तरेन वापरून आमकां दिल्लो वावर देवाक मानता ते परी शार्ती पावूंक हे मिसाचे भेटेन देवा लागीं मागतना महा दोन प्रांतांत लोकसंपोद साधनाच्या खात्यांत वावुरतल्या पासतूय मागुया आनी मोगाच्या बाबा भयणींदो ह्या पवित्र मिसांत आमी बरे भाशेन वांटो घेवंक सगळे आमी पातके मळकून घेवया आनी ह्या वेळार आमच्या पातकांचे आमी दूख धरुया आनी बराबर म्हणुया हांव पातकी सरपदवीदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणींदो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता मनान चितून आनी तोंडान विचारून वाईट दारून आणि बरे सोडून हांवें जायती पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासत भाग्यवान सदांच आंकवार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस परवा देवा लागीं विनोदी पुरात म्हणून प्रार्थन मागता सर पदवेदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावूं आमीन सोम्या काकलूत कोर सोम्या काकलूत कोर क्रिस्ता काकलूत कोर क्रिस्ता काकलूत कोर सोम्या काकलूत कोर सोम्या काकलूत कोर महिमा देवा कुंसुर्गी सोम्या देवा
तुम बापाच्या उजव्या कोसलाय आमचे मागणे ऐकून घे कि त्या पवित्र आत्म्या संगती देव बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोस तू पवित्र एकलोस तू ईश्वर एकलोस तू परमेश्वर आमेन। प्रार्थुयाम आमच्यो गरजो या वेळार देवा मुखार आमी उबारुया। देवा आमच्या मोगाळ बापा तुका मानता तसल्योच कोरण्यो करूंक जावं आमच्या काळजाचे अंतरेक आनी सदां त्यो शेवटाक पावूंक आमकां कृपा दी। आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक आमीन। इसायस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप। त्या पर्वतार दोलबाराचो सोर्वेसपूर सगल्या पोरजांक बरें बरें जिन्सांचें एक जेवण तयार करतलो आनी त्या जेवणार बोऱ्यांतलो बरो सोरो वाडटलो। सामार बामार घालून रांदलोले आनी रुचीक जेवण आनी गाळून काडलोलो तोरे तोरेचो सोरो। त्या पर्वतार सगल्या लोकांचेर पडलोलो आसा तो दुखीचो पड्डो तो काडून उडयतलो आनी सगळीं राष्ट्रां पांघरून दवरता ते मरणाचें चादर पिंजतलो। सासनाक मरणाचो भस्म करतलो आनी सगल्याच्या पोल्याचेर दुखां व्हांवता ती दोनी सोर्वेसपोर पुसून काडटलो। आख्खे पृथ्वेचेर आपले पोरजेची लज तो पयस करतलो कित्याक सोर्वेसपोरान अशी बास दिलोली आसा। त्या दिसाक म्हणटली पळयात हो आमचो देव आमची सोडवण करतलो म्हूण ताचेर आमचो विस्वास आसलो। होच तो सोर्वेसपोर ताचेरूच आमी विस्वास दवरलोलो। ताणें आमची सोडवण केली देखून खुशालकायेचे उल्लास सोडटा आनी संतोश बरी जाता। सोर्वेसपोराचो हात ह्या पर्वतार आसा। देवाचें उतर हे देवाचे व्हड उपकार। परमेश्वर म्हाका चोरोयता कांयच म्हाका उणेना जाला। परमेश्वर म्हाका चोरोयता कांयच म्हाका उणेना जाला। पांचवी चार तुजी चोरवना तोय म्हाका विसो तूं दिताय तोंड उदका सोरी पावयताय तोय म्हज्या आत्म्याक जीव भरताय। मान राखूंक तुज्या नांवाचो नीज मार्गान म्हाका चलयताय। परमेश्वर म्हाका चोरोयता कांयच म्हाका उणेना जाला। कालोकांत कोंड्यांत हांव सांडल्यार कसलेंच वायट म्हजेर ना येतलें। हुस्को ना लागींच तूं आसाय म्हजेशी सदां तूं उबो। सांगाती दाण्या कोणक्या सोयत गोटाय दीड म्हाका तूं दिताय। परमेश्वर म्हाका कांयच म्हाका अजाप जावन दुस्मान पळयतात रुचीचें जेवण म्हाक वाडटाय। दोमदोमीत मात्यार तेल घालताय पळेपण कुरपा दिसान दीस घोसघोशीत म्हजे देंवतोली देवदाना तुज्या मोगाची। परमेश्वर म्हाका कांयच म्हाका उणें ना जाला।
शासनाचे बिराड माग गावले उचित कर मजा देवाचे हेच ती कान मजा कालजाचे परमेश्वर माका जोर रोयता काईच माका पुणे नाजाला बागियोन पावलून फिलिप का राव बोरोय लोले चिटी वेले वाचोप बावा बोईनी नो दुर्बळ तसो वोट गिरेस कसो जिवंक हांव जाणा कसले परिस्थितीन आनी खंयसरूय आसूं उपाशी रावूं वो पोटभर जेवन खावूं सुकोलान वो दुकोलांक जिवूं कित्याकूय हांव तयार म्हाका बोल दिता ताच्या आदारान हांव सगळें करूंक शकतां तोरी म्हज्या हुस्क्या कोंतींनी वांटो घेवन तुमी बरी करणी केली म्हजो देव आपले व्हड उदारपणान जेजू क्रिस्ता सोवे तुमच्या गरजांनी तुमकां पावतलो देवाक आमच्या बापाक सासनाच्या सासनाक मोहिमा आमेन देवाचे उतर हे देवाचे उद्गार उद्गाराक सोगली उबी रावया Zoi sorves pora, zoi sorves pora, zoi sorves pora, zoi zoi. Zoi sorves pora, zoi sorves pora, zoi sorves pora, zoi zoi. Vorto bab Jesuso, moime von Dev amso, tumchi mot uzvadu, tumcha aponyatso. कितलो उंच बोरवासो उगडापो तुमकां जावूं जोय सोर्वेस पोरा जोय सोर्वेस पोरा जोय सोर्वेस पोरा जोय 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 सोर्वेस पोरा जोय सोर्वेस पोरा जोय सोर्वेस पोराक जोय जोय सर्वेस पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं माती वापर मणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सोम्या जेजू नव्यान लोका लागी वापऱ्यांनी उलोवंक लागलो आपल्या पुताच्या लग्नाचो उत्सव केल्ल्या एका राजा परी सोर्गीचे राज लग्नाक होवलीक सांगलोल्यांक आपोवन हाडूंक ताणें आपल्या चाकरांक धाडले पूण ते ना जाले आनीक एक पावट दुसऱ्या चाकरांक धाडले आनी म्हणलें आपयलोल्यांक अशें सांगात म्हजें जेवण तयार आसा म्हजे पाडे आनीक चोरबयलोलीं जनवरां हांवें मारलीं आनी सगळें तयार जालां जेवणाक येयात पूण ताणें बेपरवा केली आनी एकलो आपल्या भाटांत दुसरो आपल्या वेपार धंद्याक गेलो हेरांनी चाकरांक दवरले तांकां अपमान केलो आनी तांचो जीव काडलो हें आयकून राजा रागाबोरीत जालो आनी आपलीं लश्करां धाडून त्या प्राणघातक्याचो भस्म केलो आनी तांचो नगर लासून उडयलो उपरांत ताणें आपल्या चाकरांक सांगलें लग्नाचें जेवण तर तयार आसा पूण आपयलोल्यांक तें फावना जालें देखून तुमी रस्त्याच्या नाक्यार वचात आनी तुमकां मेळटी तितल्यांकूय लग्नाक आपोवन हाडात आनी वाटा तेट्यांतल्यान वचून आपणाक मेळटी तितल्यांकूय बऱ्या तशेंच वायटाक चाकरांनी जमयली आनीक लग्नाचो वसरो सोयऱ्यांनी भरलो जेवणाक बसलोल्यांक पळोवचे खातीर राजा भितर ये जाल्यार लग्नाची न्हेसण घालिनासतना थंय आसलोल्या एका मनशाक ताणें देखलो आनी ताका विचारलें इश्टा लग्नाचें आंगवस्त्र नासतना तूं हांगा कसो भितर आयलो पूण ताणें जाप काडली ना तेन्ना राजान चाकरांक सांगलें
ताचे हात पांय बांदून ताका काळोखान भायर उडयात. तुवें सगळें रुदोन करतलीं आनी दान केल्लीतोली, कित्याक आपयलोलीं जायतीं पूण विसून काडलोलीं थोडीं. जेजू क्रिस्ताचे शुभ बोर्तो महान हे वाकाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या बाबा भयणीनो, देव आमचो सगळ्यांचो मोग करता आनी ह्याच खातीर देवाक सगळीं आमी स्वर्गार गेल्लीं जाय. आनी ह्याच खातीर देव काळा काळा प्रमाणे आपल्या विसलोल्यांक पाठयता मनशा सोवें. मनशांनी आपलें जिवीत बदलून देवाच्या उल्याक होय म्हणून स्वर्गीच्या राज्यांत भितर सरूंक. देवान पयलीं प्रवादी धाडले आनी शेकी आपल्या पुताकूय धाडलो. आनी जेजू खुद म्हणटा, हातलो एकलो पासून इबाड जाल्लो म्हाका नाका. म्हणटकूच देवाक जाय आमी सगळीं स्वर्गार पावलोलीं. पूण मोगाच्या बाबा भयणीनो, एक दुखाची खबर म्हळ्यार आमी सगळीं स्वर्गार वेची नात. आमकांच लागून आमी स्वर्गार वेची नात, देवाक लागून न्हय. वो देव आमकां कितें वायट करतलो म्हूण न्हय, पूण जो उलो देव आमकां मारता त्या उल्याक जेन्ना हांव कान दिना तेन्ना हांव स्वर्गीच्या राज्यांत भितर सरचो ना. वो देव म्हाका एक जिवीत जिवंक आपयता, प्रमाणीकपणाचें पवित्रपणाचें जिवीत जिवंक आपयता. पूण हें प्रमाणीकपणाचें आनी पवित्रपणाचें जिवीत हांव जियेना तेन्ना हांव स्वर्गीच्या राज्यांत भितर सरचो ना. जेजू ह्या संवसारांत येवन जुदेवा मदें तो जियेलो, पूण कितले आनी जेजूक देवाचो पूत म्हणून मानून घेतलो, कितल्या जाणांनी जेजूचो ताळो आयकून ताचो पाटलाव केलो, कितल्या जाणांनी जेजूची शिकवण आयकून आपलें जिवीत बदल्लें. आनी ह्याच खातीर आयची ओपार जेजू आमकां सांगता. राजान म्हणटा जेवण केलें आनी ह्या जेवणाक आमंत्रण केलें येवंक, पूण आपयल्लें ताणें तें नाकारलें. एकलो आपल्या भाटांत गेलो, एकलो आपलो वेपार धंदो करूंक गेलो आनी दुसऱ्यांनी चाकरांक दवरलें आनी जिवेशी मारले. आनी तांचो शेवट कितें जालो, जाणें ह्या जेवणाक नाकारलोलें, तांचो शेवट कितें जालो, तांचो शेवट देवान तांचेर ओर ह्या राजान लोस्करां धाडून तांकां सगळ्यांक लासून मारले. मोगाच्या बाबा भयणीनो, देव आमकां आपयता आनी देवाक जाय आमी सगळीं स्वर्गीच्या राज्यांत गेल्लीं, पूण आमी जाय ते पावटी ह्या देवाच्या आपोण्याक होय म्हणून आमी जबाब दिनाव, देवाच्या उतराक आमी पाळो दिनाव. आनी ह्याच खातीर देव आमकां सांगूंक सोदता आयच्या यशू वर्तमानांतल्यान की आमचें निसणटण जातलें जरी तर आमी देवाच्या उल्याक होय म्हणून नांव जाल्यार. उपरांत मोगाच्या बाबा भयणीनो तो जो राजा म्हणटा, आतां आपयल्ले ते कांय येवंक नात, म्हणटकच वचात, तुमकां कोण मेळटात बरें तशें वायट तांकां सगळ्यांक पुजयात आनी जेवणाच्या वसऱ्यांत आपयात, कित्याक जेवण तयार आसा. तेन्ना मोगाच्या बाबा भयणीनो जेवणाक सगळे येतात आनी एक वसरो बोत्ता जेवणाचो, आनीक राजा एक पासय कशी मारूंक थंयसर वेता जेवणाच्या वसऱ्यांत. थंय तो पळयता एकलो लग्नाचें आंगवस्त्र घालिनासतना आसलो आनी ताका तो राजा म्हणटा, इश्टा तुजें आंगवस्त्र खंय आसा? आतां आंगवस्त्र म्हणगे जो मनीस पातकान जिवीत जियेता, जो मनीस प्रमाणीकपणान जियेना त्या मनशाक स्वर्गीच्या राज्यांत वांटो ना. आनी ह्याच खातीर तो राजो ताका म्हणटा, ताका दोरात, ताचे हात पांय बांदात आनी ताका काळोखांत उडयात, कित्याक ह्या मनशान आंगवस्त्र घालूंक ना. आंगवस्त्र म्हणगे तो मनीस प्रमाणीकपणान जियेनासलो, जो मनीस आपल्या जिवितांत पातकी जिवीत जियेता त्याय मनशाक स्वर्गीचें राज ना. मोगाच्या बाबा भयणीनो, म्हणटकच आमकां तरी स्वर्गीचें राज आमी जिखून घेतल्यांव
जाल्यार आमी देवाच्या उल्याक होय म्हणूंक जाय. देव आमकां जाय ते भासांनी उलो मारता, आमकां आपयता आपल्या सोरशी येवंक, पूण आमी कितलीं जाणां ताच्या उल्याक होय म्हणून ताका जबाब दिता हांव काय? देव आमकां आपयता आमी आमचें जिवीत प्रमाणीकपणान जियोंक, पातका विणें जियोंक, पवित्र जियोंक. कितलीं जाणां आमी पवित्रपणान आनी प्रमाणीकपणान जियेता हांव काय? हे दोनूय वस्तू आमी आमच्या जिवितांत करूंक जाय. देवाच्या उल्याक होय म्हणून ताच्या उतराक पाळो दिवन तशेंच प्रमाणीकपणान आमी जियोंक चड गरजेचें. आनी तेन्नाच की मोगाच्या भाव भयणीनो आमकां सोर्गीचें राज फावो जातलें. आनी हें करूंक आमकां खेरीत भाशेन ह्या काळार आमकां जायत्यो वस्तू आसात, जावं आमचो मोबायल, आमचो लॅपटॉप, आमचो कंप्युटर, हाचे वरवीं आमच्यांनी जायती देवाची शिकवण घेवंक जाता. आनी आयचो हो दीस आमी खेरीत भाशेन भेटयला लोक संपर्क साधनाक, खेरीत भाशेन हो आयतार जेन्ना आमी भेटयला तेन्ना मोगाच्या बाबा भयणीनो आमकां असल्याच ह्या लोक संपर्क साधनाचो उजार करून वापर करून शांत जाल्लो वो आमी भाग्यवंताचो मुकुट जोडलोलो ताचें नांव जावन आसा भक्तिवंत. कालच्या दिसाक ताका भक्तिवंत म्हूण पाचारलो, भक्तिवंत कार्लो आकुतीस. हो एक ल्हान भुरगो तरणाटो 15 वर्सांचेर तो ताची ह्या संवसाराची यात्रा सोंपली, पूण ह्या 15 वर्सांत ताणें सोर्गीचो मुकुट जोडलो. कसो गाय? ल्हानूच आसतना ह्या भक्तिवंताक मिसाचो मोग आसलो, आनी तो म्हणटालो मीस जावन आसा हायवे स्वर्गार वचूंक. ताका सांती साक्रामेंताचो मोग आसलो, मिसाक तो डेली सदांच येवंक प्रयत्न करतालो. तशेंच सांती साक्रामेंता मुखार जायतो वेळ तो सारतालो. इतलेंच न्हय, तरणाटो कसो तोय मोबायल उजार करतालो, तोय कंप्युटर उजार करतालो, तोय दुसरे आमचे सगळे फेसबूक वो दुसरे वस्तू आसात त्यो तोय उजार करतालो आसतालो. पूण हें तो उजार करता बऱ्याक, हाचे वरवीं तो जेजूक परगोडटा. तो वेबसायट करतालो आनी ह्या वेबसायटीचेर जेजूचे परगोटणी करतालो. म्हणटकच मोगाच्या बाबडींनो हो तरणाटो जावन 15 वर्सांच तो ह्या संवसारांत जेलो, पूण ताणें मुकूट जोडलो सोर्गीच्या राजाचो. तर मोगाच्या बाबा भयणींनो ही लोकसंपर्क साधनां वापरून आमच्यांनी जायतें करूंक जाता, आमच्यांनी देवाचो मोग दुसऱ्यांक वाटूंक जाता. आयज आमी पळयता कितलीं जाणां मोबायलाचेर स्टेटस घालतात, जायते पोस्ट करतात, पूण कितें चडशें पोस्ट करतात? चडशें संवसारी. देवाचें आसा तें सदांच थोडें, पूण जें कितें संवसारी झगझगता तें आमी पोस्ट करीत रावता. मोगाच्या भावा भयणींनो करात, पूण देवाचें आमी परगटूंक जाय. आनी ह्या खेरीत भाशेन ह्या पॅन्डमिकांत, ह्या कोरोना व्हायरसाच्या सिट्युएशनांत आमी जाता तितलो ह्या मिडियाचो वो कम्युनिकेशनाचो आमी उजार करून जाता तितलो वापर करूंक जाय देवाचें उतर परगटूंक. तर मोगाच्या बाबा भयणींनो ह्या वरवीं देवाच्या उतराची परगटणी करून आमी सोर्गीचें राज जोडूंक वावरुया. आनी हें करता आसतना आमचें जिवीत देवाक होय म्हणून तशेंच प्रमाणीकपणान जिवन हो सोर्गीचो मुकूट आमी जोडुया. हेंच करूंक म्हाका आनी तुमकां कृपा आनी बळ मागुया. उबी रावया आनी आमचो भावार्द ह्या वेळार आमी उच्चारुया. सत्मानता देवाक, सर्व पदवीदार बापाक, सरकार पृथ्वीच्या रचनाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्या पुताक आमच्या सुनया. तो पवित्र आत्म्या गुरू समलो आंकवार मरितायन जन्मलो ताका कुरसा जोडलो तो मेलो आनी किपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसरे जीवन जालो सरकार चडलो आमची मागणी ह्या वेळार देवा मुखार उभारुया. आमच्या पाप सायबान भिस्मांनी आनी याज्ञिकांनी
देवाक विश्वासी रावन आपले जिवीत आनी आपोवणें देवाचे मोहिमेक भेटूंक तांकां देवाचो आदार मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी उपकारी मनान आनी कालतिकायेन पोरचेची सेवा करूंक आनी लोक संपोच साधना वरी बरेपण शिपडावंक आनी उदरगत हाडूंक वावरूंक तांकां देवाचो आदार आनी बळ मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. आमी लोक संपोच साधना वापुरताना वायटव्यो वस्तू पयस करूंक फकत बऱ्यो खबरो एकामेकाक आदार जातल्यो खबरो आपलोच तसोच दुसऱ्याचो मान सांबाळून एकामेकाक बरी बुद्द आनी म्हायती दिवंक वापरूंक देवाचो आदार मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. आमच्या महादुर्मी प्रांतांक लोकसंपत साधनाच्या खात्यांत वावुरपी जायती बरेपणां आमचे पवित्र सभेन तशेंच हेर भाव भयणांक मेळूंक हे खात्यान वावुरतल्यांक पवित्र आत्म्याची जाणवाय आनी देवाचो आदार मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. सर्वेस्परा देवा तुजे मुखार दवरल्यात ती मागणी आयकून घे. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमीन. भेटोन एक गायन करूया. भेटयता ही आमची दाना C11. भेटयता ही आमची दाना त्याच बरोबर आमची चेतना मानता तसली कर वरदाना बदल सोम्या आमची मना मानता तसली कर वरदाना बदल सोम्या आमची मना दिता तुका फुलां फळां बदल आमची शेतां मोळां उत्पन्न करच्या ओदी फळां मागता आमी तुजी बाळां. म्हज्या बाबा भयणीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदवीदार देवपाक मानता तसलें जा म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सभेच्या आदवाक सर्वेस पोर मानून घेवंक. प्रिदिच्या बापा तुजे मुखार आमी भक्तीपणी घालता ती मागणी आनी देणी मानून घे. ताचे उद्देशी आमकां स्वर्गीच्या आनंदाक पावय या मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नावी आमीन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसू. तुमचे सोवे आसू. आमची काळ सा उबारू हुया. आमी ती सर्वेस्परा दाय उपारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया. होय अशे आमी करूंक फाव. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवीदारान सासनाच्या देवा सर्व काळ्यान सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या समया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जल्म नवो जिवीत नवें आपल्या कोश्टां मरणा वरवीं सोडयलीं आमकां पातकांतलीं आपल्या पुनर्जिवनपणान जिखलें आमा समेस्तांक जिवीत आसनाचें आपल्या मोहिमेवन स्वर्ग प्रवेशा वरवीं उगडलीं आमकां दारां स्वर्गीचीं. देखून आतां सगल्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Oh.
barazzo sorvis por, sorvis por tu. Sorgamis os arbolia, tuja voibovan. Ut sorgitu casoi zoi, ut sorgitu casoi zoi. Sorves porachi na vieta, sorves porachi na vieta. Taka zoi zoi, taka zoi zoi. Ut sorgitu ka zoi zoi, ut sorgitu ka zoi zoi. बापा करोस्तु पोवीत तू सगल्या पोवीतपणाची सोर तुझ्या पोवित्र आत्म्याक धाडून निदेणी पोवित्र कोर म्हूण मागता हांव जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कशेन कोस्ट मोरोन सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका आदीन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुम्ही समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची तेसपोरी जेवण जातोस ताणी काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुम्ही समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनीक सासनीक करोराचें रगत पातकाचें भोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात भावार्थाचो गोट परगोटया जेसू मेलो जेसू जीवन जाला जेसू नव्याने तोलो जेसू मेलो जेसू जीवन जाला जेसू नव्याने तोलो बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आम भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो हुंडो आनी सडवणीची काल तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या उर्बी एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा के प्रितुमेचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसिस्क आमच्या भाग्यन बापा फिलिपनेरी आमच्या गोळी बापा आनी सगले याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रतिमोगांत वाडय पुनर्जिवनपणाचो बरोबसो धरून मेल्या ती आमच्या बाबा भयणीची काकूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरजळीत मुखा मळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्ताची दया करून मागता हांव केरीत भाशेन जी सगली आमची बाबा भयणां करोना व्हायरसान इन्फेक्टेड जाल्लीं आसा जेजू तांकां सगल्यांक तुजो पेकोणीचो हात लाय तांकां बरी भलायकी फावो कर आनी ह्या करोना व्हायरस ह्या संवसारांतले तूं नपयत कर म्हूण मागता हांव आंकवार मरे देवाचे माये सांगाती भाग्यवन धर्मता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यात त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा घावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता भरपी त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपो दुवे दार बापा सोरवंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन
सुर्गीचे राज आमी जोडूंक देवाच्या उल्याक होय म्हणूया, आमचे जिवीत पवित्रतायेन जिवूया, हेंच करूंक ह्या आमच्या बापा मागणें म्हणटा आसतना देवाचो आज आदार आनी मोजोत आमकां मागुया। आमचे बापा सुर्गीच्या, तुजे नांव पवित्र जावं, तुजे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तुजी संसारां जावं, आमचो दिसपट्टो ग्रायज आयज आमकां दी, आनी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता, तुजी आमची पातकां बगस, आनी आमकां तळ्ळेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतलीं आमकां निवार, सर्वेस्परासर वायटांतली आमकां निवार, दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी। सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ता चेण्याक आमी बरवशनंतर एकता, तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुट आनी सर्व आकांतांतली वाटाय। कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाची आसना। सोमिया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता, आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे कुशे पोरमाणें तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेता राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक, आमेन। सोमियाची शांती सदांकाळ तुमचे सवें आसूं, तुमची सवें आसूं, एकामेकाक जेजूची शांती दियात। देवाची शिरे संसाराचे पाप काटले, आमची काकलूत कर। देवाची शिरे संसाराचे पाप काटले, आमची काकलूत कर। देवाची शिरे संसाराचे पाप काटले, आमका शांती दी। देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा, ती शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळी आमी सुभागी। सोमिया, तुवें म्हजे भितर येवचे म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली। प्रार्थुया। मोहिमेवन देवा आमच्या बापा, जेजूच्या ओमलीत कुडी रक्ताच्या जेवणान तूं आमकां पोसताय। ह्या पवित्र जेवणा वरवीं अदीक अदीक सोपुर्नायेन ताच्या देव सैमांत आमकां वांटो दी। ह्या मागतांव क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं, आमेन। सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसूं, तुमचे सवें आसूं। निसर पदवेदार देव बाप आनीक पूत आनीक पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालूं, आमेन। वचून ह्या जेजूचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा। देवाची व्हड उपकार। शेवटाक गायन करुया देवाक दिनवास F6। देवाक दिनवास, देवाक कर्ग, जेजू सोंगी आपका विजय। देवाक दिनवास, देवाक कर्ग, जेजू सोंगी आपका विजय। जेजू सो परमोलामी, सोगले कोडेल शिप्रोत वेता। जेजूचो दुपामी, नवे जिवीत दिवूंक लासता। जेजूचो परमोलामी, सोगले कोडेल शिप्रोत वेता। जेजूचो दुपामी, नवे जिवीत दिवूंक लासता।